शेनवारा ईदाची भौशीक सुटी आशिल्ल्यान म्हापशाच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत वरिश्ठ दोतोर नाशिल्ल्यान कॅज्युअलिटी दुयेंतींची जतनाय घेवपाची जापसालदारकी कनिश्ठ सल्लागाराचेर पडली। सकाळी सावन व्हड प्रमाणात दुयेंतींक वाट पळोवची पडली। ह्या परिस्थितीचेर हुस्को उक्तायला। बार्देसचे जिल्लो हॉस्पिटलांत दोतोरांची कमी आशिल्ल्यान बोवाळ, कारण गांवचे चडशे दुयेंती ह्या हॉस्पिटलांत येतात आनी हांगा जाय ती सुविधा उपलब्ध नाशिल्ल्यान बांबोळी वतात। सरकार म्हणटा सगळ्यो सुविधा आसात, जाल्यार गरजे वेळार मेळनात ती कित्याक असो प्रश्न केलो। आज ईदाची भौशीक सुटी आशिल्ल्यान दोतोरांची सुट्टी, पेशंटांची मात हालत। हे जे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा, म्हाका दिसता नॉर्थांतले फूल पेशंट आनी स्पेशली बार्देसले चड येतात। हांगा जी फॅसिलिटी मेळपाक जाय, जो सरकार म्हणटा की फॅसिलिटी मेळपाक जाय, लोकांचे ट्रिटमेंट जावपाक जाय, खुबशी अशी फॅसिलिटी म्हाका दिसता बेजीक फॅसिलिटी नासत। आयज आमी पळयता की जसो क्लायमेट मातसो चेंजीस जाला, लोकांचे प्रेशर वाडला, पेशंट डावन जाला, वॉमिटींग आसा, भुरगे जाणटे सगळ्यांचे हें जाला। पण आयज जे डॉक्टरांनी समजूंक जाय की म्हाका दिसता क्लायमेट जेन्ना चेंजीस जाता, जशें आमी पावस जाल्या उपरांत थंडी हे बी वाडटा, जोर येता, तेन्ना हांगा फॅसिलिटी दिवपाक दिना। आयज सुटी आसा सुटी आसून तेंच्यांनी चिंतूंक जाय की क्लायमेट आनी इमर्जन्सी तरी डॉक्टर अवेलेबल जाय। आतां आमकां आयकूंक येयला की कन्सल्टंट डॉक्टर येयल्या हांगा, कन्सल्टंट म्हणजे ऑन द कॉल डॉक्टर येयल्या। आतां ऑन द कॉल येयल्या, हांगा केसीस एकूच ना, हांगा केसीस आसा एक्सिडेंटल केसीस आसा, एकट्याची डॅथूय जाल्लेली आसा प्रेशरान, मागीर थोड्यांचे वॉमिटींग आसा। सो डिफरंट डॉक्टर्स हांगा अवेलेबल आसूंक जाय, नाल्यार तुमी ऑन कॉल हाडपाक जाय। आतां तुमी जे ऑन कॉल डॉक्टर आहा पळय, म्हाका चडशे ज्युनियर डॉक्टर घेवन येयल्या। जेन्ना आमी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणटा आनी हेल्थ सेक्टर म्हणटा, हेल्थान अशें चलता, पण डिस्ट्रिक्ट जेन्ना नॉर्थ गोवाचें म्हणटा तेन्ना फूल फॅसिलिटी जाय। आतां पळोवंक गेल्यार एकट्याक स्कॅनिंग करपाक जाय, स्कॅनिंग मशीन अजून चलना कळ्ळें। 5 वर्सां पयलीं तें स्कॅनिंग मशीन काडलें तें मोडलां, आतां ताका वॉरंटी आहली, कोणा कडल्यान तुमी स्पॉन्सरशीप हाडलें तें खबर ना। आतां आयकूंक येयला की आनी फुडल्या म्हयन्यान आमी हें स्कॅनिंग मशीन CSRच्या माध्यमांतून येवपाचें आहा म्हणून। त्याच्या उपरांत कितले मोडटले, केन्ना मोडटले तें खबर ना। हे मशिनी मोडटात कित्याक की पेशंट आमचे आसात पळय तांकां खंय तरी ते एक तरी ते GMCन धाडटात, GMCन 8, 10, 15 दीस लागतात। मागीर ते कितें करता, म्हाज्या कोणाक तरी वर ते म्हणटा कितें बाबा इमर्जन्सी आहा, मागीर प्रायवेटान वयता, प्रायवेटान लोकांक 12-15 हजार रुपया खर्च करचो पडटा। म्हणजे हे बॉल्सां भरपाची कोणाची, प्रायवेटाची भरपाची तयारी जाल्या। आनी तुमी फॅसिलिटी बेजीक तुमच्या कडेन ना जाल्यार कित्याक जाय हॉस्पिटल बंद करा तें हॉस्पिटल। फाटल्या दिसान आमी थंयसर सुप्रिटेंडंटाक मेळ्ळे, तेणी सांगलेलें की अशे अशे इशू आहा म्हणून करता म्हणून। मॉर्ग तुमचे सारके जालाना, तुमचे टॉयलेट फॅसिलिटी सारके ना, बेजीक आतां म्हाका दिसता एक पेशंट आहा पळय तो 1.5 वरां रावला थंयसर। आमी आतां नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पेडे म्हापसा हांगा आयिल्ले आसा। म्हजे बाब भिके आसा, बाब सिकंदर आसा। आमकां कॉल आयलो सकाळी की हांगा खूब गर्दी जाल्या म्हणून ती गर्दी कित्या खातीर हें पळोवपाक आमी हांगा आयिल्ले। हांगा पळयत जाल्यार आतां हे बोर्ड पळय हांगा बरयलां आपतकालीन विभाग, म्हणजे आनी वयर बरयलां कितें 24/7 इमर्जन्सी सर्वीस म्हणून। आतां जर 24/7 इमर्जन्सी सर्वीस हे कित्याक बरयलां, कारण एसेन्शियल सर्विसान हें पडटा, मेडिकल फॅसिलिटी स्पेशली हॉस्पिटल, मागीर फायर, ह्यो ज्यो अशा तरेच्यो आसा ते एसेन्शियल सर्विसान पडटा। आनी एसेन्शियल सर्वीस म्हणजे गरज आशिल्ली सर्वीस। हांगा जे लोक आयले आज 1.5 वरां ते उबे आसा। आनी इमर्जन्सी म्हणजे कितें, कोणी इमर्जन्सीन केन्ना येता, जेन्ना ताका क्वीक मेडिकल हें जाय पडटा पळय फॅसिलिटी, किंवा कितें म्हणटा तेजें क्वीक मेडिकल एटेन्शन जाय पडटा पळय, तेन्ना ते हांगा येता। जर तांकां 1.5-2 वरां उबें रावचें पडलें जाल्यार कोणाचो जीवूय वचूंक शकता, कारण जाका इमर्जन्सी सर्विसीस जाय आनी तांकां जर ताबडतोब मेळना, काय समज एड मेळना जाल्यार ताजें बरें वायट जावंक शकता। हांगा आमी पयले रॅबिसाचें बी खूब जाण इंजेक्शन घेवंक आयल्या। तर रॅबिसाचें इंजेक्शन जर घेवंक आयल्या 2-2 वरां तुमी दवरतले, मागीर ती जी भितर कितें संक्राणू किंवा व्हायरस म्हणटा पळय तो भितर आंगान ताज्या वचूंक शकता न्ही 1.5 वरान 2 वरान। आनी ताज्या खातीर हांगा एक सिनियर डॉक्टर आसप गरजेचो आसता। जर आज सुटी आसा, आज ईद आसा, सो ईदा निमित्त मे बी कोणें सुटी घेतली आसतली, पूण ताका सबस्टिट्यूट जाय, ना जाल्यार ते इमर्जन्सी सर्विसाचो कितें उपयोग काय हांव म्हणटा। आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जे आसा ते अख्ख्या डिस्ट्रिक्टाक लागता, म्हणजे आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हाज्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीक हे लागता। त्या भायर अंडर रायट टू हेल्थ
हाच्या अंडर जे महाराष्ट्राचो काही भाग येता सावंतवाडी म्हणजे सिंधुदुर्ग जिल्हा पूर्ण जिल्हा थंय बरें हॉस्पिटल नाशिल्ल्या कारणान थंयचे जे पेशंट आहा ते हांगा येता आनी म्हाका खुद्द तांणी सांगला थंय आनी हांगचे लोक सांगता की हांगा येतकच स्कॅनिंगाक आनी कित्या खातीर ते तांकां जीएमसीन वच म्हणटा केन्ना केन्ना असो विशय आसता की जर ताका ताबडतोब अटेंड करून जाल्यार त्या मनशाची मृत्यू जावंक शकता पूण तशा कंडिशनांनी भीत लोकांनी जीएमसीन व्हेल्ले आसा आनी हांव इतलेंच ही अतिशक्ती न्ही म्हाका खबर आसा की वाटेन थोडे जाण गेले हाज्या खातीर कित्याक ते आतां एक टायम तांकां सारको इम्पॉर्टंट आसता आनी आतां ते पुलाचें काम चल्लां सो खूब जाण वता आसतना थंय दगावल्ले आसा असो विशय आसा हे जे हॉस्पिटल आसा म्हापशेचे ते म्हापशेच्या आमदारा भशेनूच न्हिदला कित्याक हांवें पळयलां हांगा एडमिनिस्ट्रेशन झिरो